Praise the Lord. Hallelujah. Let's quickly go to Romans chapter 5 and verse number 17. Praise God. We got to remember this, that we have been given two gifts, the gift of righteousness and the gift of grace. रोमकारांचो अवेसूर 5 17वी वळ बरे भाशेन जाणा जावया. हे वळींतल्यान आमकां कळोन येता की देवान आमकां दोन देणी दिल्यात म्हणून. जे भाशेन देण्यांक भांगार दिताय, मडकी दिताय, ते भाशेन ह्या देण्यांत, देवाच्या देण्यांत आमकां देवान दिला दोन देणी. Praise the Lord. So this is what the word goes, and this is the theme of this retreat. For if by one man's offense death reigned by one, much more they which receive abundance of grace and the gift of righteousness shall reign in life by one Jesus Christ. एका मनशाच्या अपराध्याक लागून म्हणजे आदामाच्या पातकाक लागून सोमेस्तांचेर मरणान राज चलयलें. हें खरें, पूण ताचे वोन कितली ओदीक व्हड ही देवाची दयाळाय म्हणजे एकल्याच जेजू क्रिस्ताक लागून हें फावो नासलेलें देणें घेतात ती सगळीं देवाक मानवलोलीं जातात. जीं देणें घेतात तीं सगळीं देवाक मानवलोलीं जातात आनी जिविताचेर राज चलोवंक पावतात. Hallelujah. जिवितांत राज चलोवंक भिकरेपण न्हू, राजवटकी चलोवपाक पावतात. So every person seated here wants to have a life of victory, a life of abundance of God's life. जोर जाणां आमी हिंगा जीं आसात तीं आमी सगळीं आशेतात बरें जिवीत जियोवपाक, बरो फुडार सोदपाक, बरें जावपाक They भुरग्यांचें. want to live a life of a conqueror. सगळ्यांक आमकां जैतिवंत जावपाक दिसता. And to experience this kind of life, God says He has given us two gifts. आनी असलें जिवीत तर कोणाक जेंकां सदांच आस आसता म्हणजे दुयेंत आहा तेन्ना बरो जावपाक, गरीब आहा ताका गिरेस्त जावपाक, हें जावपाक सगल्यांक आवडो आसता. पूण कशे भाशेन जावपाक जाता तेन्यान जो मानून घेता देवान दिल्यात म्हूण आपल्याक दोन देणी. And these two gifts are only qualified in your life only because of Jesus' sacrifice on the cross. आनी ही देणी आमकां फावो जातात जेजून कितें फुरसाचेर केलां ताका लागून. This gift is qualified for only those who has accepted Jesus as their Lord, God and Savior. जो खुर्साचेर मेला तो म्हजें मरण मेला आनी तो म्हजो खुर्सार मेला तो म्हजो सोमी आनी दोनी म्हूण मानून घेतात तेकाच ती मेवतात. Hallelujah. And this gift, this righteousness is a gift from God. आनी हें देवाचें सोय वो देवाचें कास्त म्हणल्यार हे देवाचें देणें आमकां. It's a gift. It is not your own effort. तें म्हज्या बरेपणाक लागून म्हाका मेळोंक ना, पूण हें देवाचें देणें. It's not your own works. म्हज्या कामाक, म्हज्या वावराक लागून न्हू, म्हजे धणवणेक आनी उपासाक लागून न्हू तें म्हाका मेवना. It is not that because you are living right and doing right, हांव बरे भाशेन जियेता, हांव सदां इगोजेक वेता, हांव खूब because वेळ you are मागण्याक keeping all the सोदता म्हूण rules न्हू, and regulations, हांव सगळे कायदे पाळटा म्हूण न्हूय God will accept you. ताका लागून देव मानून घेतलो अशें न्हूय. You don't receive on your performance, आमच्या वावराक लागून हांव बरो वावर कोत्ता म्हूण न्हूय, but it is a gift from God. पूण हें देणें म्हूण देवाचें. Let's give the Lord a big hand for that. Hallelujah. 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 हालेलुया. When you have received this gift of righteousness, now grace will begin to operate in your life. जो कोण हें देणें मानून घेता की हांव देवा सोयंबाचो, हांव देवा कास्ताचो, त्याच्या जिवितांत देवाची कृपा वावर कोल्लोली दिसती पडटा. Now you will receive salvation. आतां तुका सोडवण फावो जाता. Now you will receive salvation. आतां तुका सोडवण म्हणजे गरीबसाणेंतली कितेंच काय पातकांतलें. Yeah, salvation is a whole package. And you will receive it by faith. आनी हें कशें जाता? भावार्थान जाता. Hallelujah. Hallelujah. So now you receive healing as a gift. आतां मेवता पेकोवणी एक देणें कशें. You receive deliverance as a gift.
सुटका मनपासांतली देंवचाराच्या एक देणें कशें. Like yesterday I shared with you my testimony, how I'd lived a bad life and how I was afflicted by demons. But when I was brought to the church and all that I did was make Jesus the Lord of my life, the very next moment I received complete deliverance from the demonic powers. I did not do any good work. I did not perform anything. I just believed and received it by faith. The next moment I was set free. So in the same way we receive the gift of salvation because of faith. सो जे भाशेन आपण तुमकां काल सांगतलो म्हजें जिवीत पाड आसलें, पातकी आसलें, निसणटोनाचें आसलें, पूण ज्या दिसा म्हाका रितीराक घेवन गेलो, ज्या दिसा हांवें आयकली जेजूची खबर, त्या दिसा हांव वस्कोत आसलो, म्हाका म्हजो फुडार दिसती पडनासलो, हांव काळुकाचे पदवेंत आसलो, देंवचाराचे पदवेंत आसलो, पूण हांवें मांडून घेतलें ह्या वस्कोतायेच्या वेळार, ओय जेजू तूं म्हजो सोमी आनी दोनी. ओय जेजू तूं म्हजे पासत खुर्सार मेलो. त्याच दिसा म्हणटा म्हाका देवान आपल्या सोयीन दिलें, आपले सोयीन दिलें, आपल्या कास्ताचो केलो आनी त्या दिसा सावन म्हणटा म्हज्या जिवितांत देवाची कृपा वाडत गेली. That's why the word of God says those who have received abundance of grace. तेकाच लागून पवित्र पुस्तक म्हणटा जांकां मेवल्या उपट देवाची कृपा. We want to give this. Brother Lino? दिता. Brother Lino? Can I give this as a gift to people, if you don't mind? I can give. No, one is there for you. I want to give you this mic as a gift. A free gift. Bento came from behind. But he was a little slow, doesn't matter. No, that's a gift. You can go and take it. You can go and sit down. Go and sit down. Now when I said this mic is a gift from us, everybody heard it. जेन्ना ब्रदरान म्हटलें ओ मायक हांव एक देणें कशें दिता, एक गिफ्ट कशी दिता, सगल्यांनी आयकलें वय ना. Everybody heard it and everybody also longed for it. सगलीं. No, might be if I give this mobile as a gift. Now look at the smile. Now look at the smile. Look at Brother Bento, he's already standing. जरी तर म्हणटा मायकाक कडेन चड जाणां खुशाल जावंक नाय, पूण जरी तर म्हणलोलें हांव मोबायल दिता, जो आयफोन तो दिता म्हणलो जाल्यार जायते तरणाटे सडसडीत उबे रावतले आहले. Hallelujah. So when I said I'm giving you a gift, everybody heard it. सो जेन्ना देणें दिता म्हणलोलें तेन्ना सगल्यांनी आयकलें. Everybody heard it. सगल्यांनी आयकलें. But only one stood up and took it. पूण फकत एकलेंच उबें रावलें आनी घेतलें देणें. Hallelujah. What was the difference? कितें जालें? Even though the gift was offered to everybody, one person changed the thinking, one person renewed the mind, and one person went and took in action. जरूय आसतना देणें हें सगल्यांक फावो जातालें, पूण एकल्याच मनशान निर्णय केलो उबो रावपाक, फुडें रावपाक आनी घेवपाक तें देणें. Hallelujah. When that person got into action, that person received. जेन्ना तेणें हात मुखार काडलो तेन्ना तेका तें मेवलें. Whenever you read the word grace, it means the power of God. जेन्ना आमी आयकतात उतर कृपा, तें म्हणल्यार कृपा म्हणल्यार देवाची पदवी. Hallelujah. Got into action, that person received. जेन्ना तेणें हात मुखार काडलो तेन्ना तेका तें मेवलें. Whenever. Isn't that good? जेन्ना Praise the Lord. This is what I'm trying to say to you. Who was talking? Alfred was talking over here. Hallelujah. This is what I'm trying to say to you, how God has given us the gift called the internet radio, that people around the world are listening live what is happening over here. And it is a free gift. हें जें हिंगा चलता तें आमच्या आकाशवाणी रेडियाचेर न्हू, इंटरनेट रेडियो म्हूण आहा, दॅट इज थ्रू द कंप्युटर, थ्रू द इंटरनेट हो रेडियो आयकोंक जाता, जेचे चडशे मोबायलाचेर आतां इंटरनेट फेसिलिटी आसता.
एक सॉफ्टवेअर डावनलोड केलो जाल्यार हें रेतीर तुज्यान मोटोरांत वेता आसतना आनी सगल्याक आयकोंक जाता. तुका टीव्ही मुखारीच रावपाची गरज ना. आतां असली फॅसिलिटी मेवलेली आसा देवाची. Hallelujah. So what I was saying is grace is the power of God. सो कृपा म्हणल्यार देवाची पदवी. And this power of God is available for different areas of your life. आणि ही देवाची पदवी तोरेच्या आमच्या जिवितांत उजार करूंक जाता. Hallelujah. Hallelujah. So healing is a gift. Deliverance is a gift. तोरेच्या वाटांनी म्हणल्यार दुयेंस आसलेल्या मनशाक पेकोवणेची देणे आसा. So very, very important is for different areas of your life. Okay, I'll put it off. Is that distracting you? No, only I must talk. I don't know who is talking. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So देवाची कृपा म्हणल्यार देवाची पदवी. देवाची पदवी आमकां आमच्या तोरेच्या वाठारांनी उजार करूंक जाता. आमी दुयेंत पडटा तेन्ना ती देवाचे कृपेंत आसा पेकोवणी. आमच्यांनी पेकोवणी घेवन दुयेंसांतले भायर सरूंक जाता. गरीबसाणेंतले देवाची आसा गिरेस्काय कृपेंत ही गिरेस्काय येयली कितें करून आमी आसले गरीब. आमी देवाची कृपा मानून घेतली आनी आमकां गिरेस्त जाले. सो हे भाशेन तोरेच्या भागांत आमकां You know what the Lord gave me an explanation. I'll give you an explanation. There are two gifts, gift of grace and gift of righteousness. देवाची कृपा एक जावन आसा देणे आनी देवाचें सोयब म्हणजे देवाचें कास जावन आसा एक देणे. It's just like the electric current that is flowing in this place. जे भाशेन लायटीची पदवी ह्या जाग्याचेर व्हांवता. Before it can go to the fan and the lights and all these things, हिंगा पयलीं दिसती पडचे पयलीं it goes to the main powerhouse where there are fuse. ती पयलीं जुंय मेन लायट भितर सोदता हे प्रॉपर्टीन थिंगा वेता. Are you seeing the fuse? Hello, have you seen the fuse? फ्यूज असतात ते. Now, if the fuse is right, then the power is distributed to different instruments in the house. जरूय तर तो फ्यूज सारको आहा जायते फावटी म्हणटा फ्यूज पिड्ड्यार जाला लायट वयता. फ्यूज तर सारको आहा जाल्यार सगल्याक फ्रिजीक कुजनांत सगल्यांक लायट मेवता. Is it right? Is it right? Now, when you are using the electric current, after a month comes the bill. But here is God saying, I will give you the greatest power in the universe called grace, and you don't have to pay the bill because your brother, Christ Jesus, has paid the price for you on the cross when he took your place. And this power is available for you absolutely free as a gift from me. Hallelujah. हालेलुया. लायट उजार केले म्हणटकच म्हयन्याच्या म्हयन्याक बील येता. हालेलुया. ते भाशेन देवाची कृपा उजार केल्यारूय बील आसलेले आमकां. पूण हें बील म्हणटा हे देवाचे कृपेंत जेजून आपल्या बाप म्हणटा आपल्या कुर्साचेर जेजून तें बिलाचें सगळें फारीकपण दिल्लें आसा. So before the power can come in different areas of your life, तर आमच्या कुजनांत आमच्या बेडरुमांत आमच्या हॉलांत सगळी लायटीची पदवी ती फ्युजाक सान ती भितर सोदता. in the same way in different areas of our तेच life, भाशेन आमचे भलायकेंत आमचे कामांत आमच्या भुरग्यांच्या हितूंत आसा. your fuse should be intact. तो फ्यूज जो आसता तो सारको आसूंक जाय. That fuse is the gift of righteousness, where you have a right relationship with God, a right standing with God, where you have the nature of God. This, when you get this gift, all in every area, now the power of God will begin to operate. Example. Did you get that? Did you get that? So आमी दर एकल्यानी घरांत फ्यूज घालता तो पळयतात. फ्यूज पिड्ड्यार जाला तो रोकडो सोडसोडीत लायटमॅनाक हाडटात पट्टून घालतात. पूण आमी सगल्या क्रिस्तांवांनी हे देवाच्या कास्ताचो फ्यूज देवाच्या स्वयंबाचो फ्यूज आजून घालूंक ना. ज्याचेशी तो देवाच्या कास्ताचो देवाच्या स्वयंबाचो फ्यूज आसता ते एक देणे. Now all the power will begin to flow in every तेन्ना area. बरी भलायकी बरी गिरेस्काय बरी शांती बरें काजार बरी भुरगीं हें सगळें त्या फ्युजांतल्यान मेवता. Are you following? Hello, are you following? सगळ्यांक समजता? Are you following? ओय म्हणत ओय So the म्हणत. level of God's anointing, the level of God's power manifested in your life is all going to depend on how much are you believing
in your right standing with God. Are you believing in your right standing with God with your effort? Then you have blown up the fuse. But if you believe your right standing with God is because of what Jesus did for you on the cross and you're receiving as a gift from God, now the power of God begins to operate in your life. सो जो कोणाशी तो फ्यूज आहा देवाच्या कास्ताचो फ्यूज म्हणजे कितें हांव देवाच्या सोयबाचो हांव देवाच्या कास्ताचो जेन्ना ही वळख आमकां आहा तेन्ना दुयेंस आहा तेन्ना रोखडीच भलायकी जाता गरीबसाण आहा तेन्ना गिरेस्तकाय जाता राग आहा तेन्ना मोग जाता डायवर्स जाल्लो आहा तो परतून एकवट जाता केन्ना हो फ्यूज हांव देवाच्या सोयबाचो हांव देवाच्या कास्ताचो हे हो पयलो जाणवाय आमकां पयली आसूंक जाय भितर. Can I give you another example? दी Praise God. Hallelujah. तुमकां सजमोला न्हू हे फ्यूजाचें फ्यूज ना लायट ना नित्य देवाचें कास्त ना जाणवाय देवाच्या कास्त म्हणजे कितें आनी तें तुका दाखयता हांव कोण तो. आतां जरी तो दुयेंस येयलें तूं कितें म्हणटा आतां ते बायेन कितें सांगलें सकाळीं पायज म्हणटा हात दुखता आं हय हात दुखता मुको हांव देवा कास्ताचो हें कितें हात दुखत तो तुगेलो आरे डॅडी म्हणटा चल मरे हात बरो. सो जेन्ना ते बायेक खबर आसली तें म्हूण देवाच्या कास्ताचें तेका लागून तें दुयेंस हात लायताच बरें जालें. सो तूं जाणा तूं कोणाचो तो तूं जाणा तूं कोण तो देव कोण तो. आमचें चडशें कितें जाता आमी गरीब कास्ताची आमी भिकेच्या कास्ताची आमची मागणीच भिकेची देवाक पाव रे सायबा आमगे पायक काम दी रे पायक बरी भलायकी दी रे मुगे मागींगे मागणी आमकां शिकयलो ती माय हा हिंगा मागीर हांव कालीन सादतालो माय आमगे मागणी केसो आहली न्हू आनी आतां आमी मागणी किचकून कोत्ताय न्हू कित्याक माय मरे ब्रदर म्हाका सांगताली My mother was saying to me, काल म्हाका टायम मेवलो तिचेशी उलोवपाक yesterday he got time to talk to his mother. आनी ती म्हाका सांगताली आपलें म्हणटा गुंड न्हू जें गुंड येयलोलें येद्दें मोटें आहलें मानेक About 2 inches in diameter was a lump on my neck. आनी आपणाक तें लागता दीस हें जाता आनी आपण म्हणटा शा हें आसोंकूच उपकारना म्हजेशी. She could feel the lump and she could experience the firmness of the lump. But she said, this lump cannot remain in my body. हय आनी म्हणटा आपणें तिका इग्नोर केलें आपण तें इसोल्लें म्हणटा ती. She said, when I saw the lump, I just ignored and I forgot about the lump. जें कितें हांव सदांचे भाशेन मागणें कोत्तालें तें करीत रावलें हांव जावन आसा जेजूची कीड सैतानाक म्हणजे अदीक आनी म्हणटा आपण भिवून अदीक मागणें करूंक ना नाजाल्यार म्हणटा तुका फोन करून खंयचें स्क्रिप्चर रे म्हूण मागतलें आहलें कित्याक हांवें म्हजे भितर देवाचें उतर घालून भरून दवरलेलें आसा पुरमेत भरून दवरतात पावस येयलो जाल्यार भियेना कित्याक लोणचें तोर हाऱ्याचो सगळें आसता भितर. सो तें लोणचें हारें मिस्कूट सगळें भितर घालून दवरलेलें आहलें तें म्हाकाय फोन करूंक ना सांगपाक ब्रदराको मातशें विचार रे तें गुंड येयला पुता ब्रदराको रे मातशें विचार रे कित्याक ती हय ताका मातशें विचार कितें पावरफुल एक्सप्रेशन हें फोडपाक. So when I experienced the lump, I did not increase my prayer that now I'm scared that what will happen through the lump. I began to say the same prayer because I have loaded myself with so much of spiritual food of the word of God. घरांत म्हजो भाव आहा In my house is his brother. घरांत म्हजी उनी आहा In his house is his sister-in-law. दोग जाण भावाची व्हडलीं भुरगीं आहाय ती. Two of brothers' children are there. ती सदांच एकामेकाशी उलयतात मायशी बाराबर They उलयतात all the time talk to the mother. सो एक पूण सोयेक आसूंक जाय आसलो मायक सांगपाक बाय हांव मातशें हें नाल मुगो गेलें मातशें At least there was some reason that mom could have told my brother or my sister-in-law or the children, I can feel some lump. मातशें चोय गो मातशें चोय गो Just see. दोतरागे गेल्या बरी आहली If I would go to the doctor, बाबा फोन कर गो just talk to Alred. कांय चेक चिंतप ना ती म्हणटा आपणें सोडून दिलें. I did not even bother it. I just ignored it. आनी थोड्या दिसांनी म्हणटा तें नाच जालें. In a few days, it just disappeared. Now, brother, ना तेका लागून तिका हें मागीर जालें हेच भाशेन जेन्ना तूं पयलीं पाय घरांत सोरोप येवन त्रास कोत्तालो. Then I began to ask her, Mom, when dad used to trouble you drinking alcohol. पाय घरांत झगडीं कोत्तालो भावांशी. Dad used to fight with his brothers.
अख्ख्या शेजाऱ्याक आमकां लॉस जालो रे बाबा brother. In the neighborhood, we were in a shame. मुझे सगळे भाव आणि भयण आमी सगळीं 5 जाण चौगूय जाणां ती सगळीं फेल जालीं SSC. All the brothers and sisters failed in 10th standard except him, I believe. Believe no, I have got a degree certificate. Huh? I have a degree certificate. I'm You are not- smart, we no? have a- Yes, the smart boy. passed. सिमनारींग गेलो म्हूण हांव दुकडोवन देवा कृपेन पास आनी ग्रॅज्युएशन केलें. You are graduate? तूं सद्दां तो क्वेश्चन करता म्हाका. आय एम ग्रॅज्युएट. बट त्या ग्रॅज्युएशनान म्हाका साल्वार करूंक ना. जेन्ना एका मेवलो तेणें म्हाका देवाच्या उतरान म्हाका साल्वार केलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise God. Okay. Now let me say the point. सो हांव कितें म्हणटालो ब्रदर, जे भाशेन मांयक म्हणटालो इतले तूं त्रास जाताले न्हू, कोणाशी तरी उलयताली, कोणाक तरी तुजें दूख तूं सांगताली. So he said, Mom, you were going through so much of trouble. That time you must have been talking to somebody or asking for somebody's advice. देवाशी मागणें कोत्ता तेन्ना भिकारी कशी ती मागणी कोत्ताली आनी आमी तिचे बरोबर मागणी कोत्ताली. So when we were praying to God, we were actually begging to God to show something and do something, and we were also praying in the same way, begging to God. पूण आतां तुका कळलें माय, तूं म्हूण देवाची, तूं म्हूण देवाच्या कास्ताची, तेका लागून त्या गुंडाक तुजेर पदवी ना म्हूण तूं ओगी रावली. Hallelujah. But now you began to realize that, Mom, that you have got the nature of God, you have the righteousness of God, you have the power of God, and that's why this time you did not go to God to beg, but you realized your power and authority, and that lump had to disappear from your body. तूं त्रास उलोयन ते त्रास खूब वाडले. जायतीं वर्सां आमी त्रासांत आनी दुखांत आनी लोजेंत लोवडोलीं. Mom, do you remember we took all that shame and all those troubles for so many years and we kept on carrying it? आतां जेन्ना देवाचें उतर आमकां मेवलें, देवाच्या उतरांत आमी लडोंक लागलीं. Now when we got the word of God, we are now marinated in the word of God. देवाचें उतर आमी उलोवंक लागलीं, चिंतूंक लागलीं. We began to talk God's word and began to think on God's word. आनी आमकां कळलें आमी म्हूण देवाची, And now we began to realize we belong to God. आमी म्हूण जेजूची कूड. And we are the body of Christ. पयलें दिसतालें देवचाराक आमचेर पदवी आहा म्हूण, आतां म्हणटा देवचाराक तुका आमचेर कसलोच अधिकार ना. Hallelujah. Now we began to realize that Satan has no power over us. Satan has no place in us. सो पयलीं आमी देवाशी मागतालीं, देवा देवचाराक काड रे आमच्या घरांतलो. Previously we used to ask God, God, please get the devil out of our family, out of our house. आनी मागणें करता तेन्ना पाय सोरो पिता देवा म्हूण देवाक जेजूक सांगतालीं. And when we used to pray, we used to say, God, look, daddy is drinking alcohol. जेजूचो आत्मो देडीचेर आसा म्हणपाचें सोडून देडी सोरो पिता जेजू म्हूण सांगतालीं. Instead of saying the spirit of the Lord Jesus is upon daddy, we were saying the spirit of alcohol is upon daddy because he is drinking alcohol. जेजूच्या नांवान म्हजीं भुरगीं बरे भाशेन वाडटात, तांकां बरें काम मेवता, तीं बरे भाशेन काजार जाल्यात, तांकां भुरग्यांचीं भुरगीं जाल्यात, असलें मागणें करपाचें जाणून म्हजीं भुरगीं बेकार आहा जेजू. Instead of saying, thanking Jesus that your spirit is upon my children, they are well educated, they are well success, they are doing well in their job, my children are blessed, my grandchildren are blessed. All that I was saying to Jesus is, Jesus, my children are useless, my children are failures, my children are in a bondage. काळजांत आसली भिरांत In the heart was fear. आनी मागणें जातालीं भिरांतेची. And even the words of prayer were words of fear. मागणी आसलोलीं पत्ती. What is potti? Negative. Negative. The words that came out of her mouth was only negative. ज्या दिसा सावन देवाचें उतर काळजांत रोवपाक लागली, From the day the word of God began to penetrate our heart, तोंडांतल्यान उतरां येतालीं तीं देवाच्या उतरा प्रमाणे, देवाच्या भासावणे प्रमाणे जालीं. when the word entered the heart, that word from the heart came out of the mouth is the word of God with power and with manifestation. सो तेन्ना जेन्ना गुण येयलें तेन्ना गुणाक ती म्हणोंक लागली, गुणाक हें गुणाचें आनी कांय तेच्यान तें चान्स ना ताका रावपाक, हांव देवाची जाल्यार तें गुण म्हजेर कसलो अधिकार आहा. So then she began to realize, when the lump came, she began to realize that her body belongs to Christ. How can the lump remain in this body? It is illegal, it has to leave. सो ती म्हणटा ब्रदर आपणें तें गुणाक हेंच दिवंक ना. I did not give space. Attention. I did not give space. I did not give attention. I did not focus on the Ignored. lump. I Ignored did not focus on the lump. I focused on my God. How great is my God. Hallelujah. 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 Now can I share? Yes. Coming back to righteousness and grace.
In your house there is a fuse, आमच्या घरांत आसा म्हणटा फ्यूज, and then it is distributed in every room. आनी त्या फ्युजांत सान सगळ्या रुमांनी लायट वयता. Today my sister Pia made egg for me. आयज सकाळीं म्हणटा ताका तेजे भयणीन तांतें दिलें, It was boiled. बॉयल करून दिलें ताका. Now to उकडून. boil that egg, she had to put in the hot plate. गरम सॉरी तें गरम तांतें ताका प्लेटीन धाडून ताका दिलें. हॉट प्लेट सॉरी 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 म्हाका खबर ना तुमच्या उलयता कितें. Don't translate it literally English. Ah. Hot plate is like an oven which is used to have electric current, and that plate becomes hot. Whatever you put on it gets cooked. The plate is not hot. ही प्लेट दिसली म्हाका ती हेंगे कितें चलो तें म्हाका खबर ना. हो म्हणटा ती लायटी प्लेट येयलो आहाय तेजेर आतां कितें दवरलें जाल्यार ती गरम जाता आनी तितून म्हणटा तेणें तें तांतें ताका हें करून दिलें उकडून. Are you following? समजता तुमकां कन्फ्युजन हांव बेश्टो कन्फ्युजन घालपा येयलो ना तुमकां. ओ Okay, praise God. Now, when I said I want a boiled egg, जेन्ना हांवें म्हणलें म्हाका उकडलोलें तांतें जाय, she did not take the egg in her hand and give some warmth and make the egg hot. तांतें म्हणटा तेणें हातीन दवरून आपणाक तांतें उकडून दी म्हणल्यार तेणें तांतें घेवन म्हणटा अशें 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 दवरून गरम करूंक ना. She knows that if I put it on that hot plate means that electric hot plate. तें म्हणटा त्या तर स्टोवाचेर दवरलें, लायटीच्या स्टोवाचेर दवरलें आनी तेजेर तर तें हें दवरलें उदकान जाल्यार The egg will boil. तें गरम तें उदक गरम Everybody उदक. agrees? Everybody agrees? Because you know that you can use this instrument because of the electric current with you. Is it right? Come on, is it right? In the same way, the day you realize that you have the gift of righteousness, which is the fuse, and the gift of grace, which is the promise of God, you will no longer tolerate sickness and disease and circumstances in your life. You shall rule over your trials in your life. Are you following? तेच भाशेन म्हणटा जे भाशेन म्हाका उकडलोलें तांतें जाय आसलें तें घेवन तें गरमी ताका दिवंक ना म्हणटा हातीन धरून ताका How will I boil how will I get the egg boil? How will I boil? तेका तकली तेजे तकली बरी चलता म्हजे भाशेन. तेणें तकलेन तें उजार केलें आनी ती इलेक्ट्रीक जो हें आसता स्टोव आसता तेजेर तेणें दवरलें आयदोण आनी तितून गरम उदक केलें आनी तें तांतें तितून घायलें. तें हातीन दवरून तेणें गरम करूंक ना. प्रेज लॉर्ड. तेच भाशेन म्हणटा कित्याक ताका खबर आसली ते भाशेन तांतें उकडूंक जाता म्हूण. वय ना. तेच भाशेन जोरूय तर तुका खबर आहा तुका तूं म्हूण देवाच्या सोयमाचो देवाच्या कास्ताचो तूं म्हूण देवाचें भुरगें देवा भाशेन वावर करपाक जाल्यार जेन्ना दुयेंस येता तेन्ना तूं दुयेंस जाला म्हूण घेवन बसपाना. You take it and put it on the stove and boil it and destroy it. तूं तें दुयेंस घेतलो ते देवाचे भासावणेन घालतलो. हांव जावन आसा जेजूची कूड सैताना दुयेंसां पिडे तुका म्हणजे कसलोच अधिकार ना. Hallelujah! Hallelujah! नाल्यार पोसताय आमी पोसताय दुयेंसां. डायबिटीस जाल्या आर्थरायटीस जाल्या. हांव डायबिटीक सकळ नाका आयस्क्रीम नाका हांव डायबिटीस Hallelujah! पोसलें ती तांती घेताय आनी Hallelujah! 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 मुगे घोव सोर पिता. Only those who understand the gift of righteousness and the gift of grace will no longer tolerate those situations that are coming against them, but have reign and rule over those circumstances in Christ Jesus. Hallelujah. Now did you get it? फकत जाका सजमोलां देवान 2 देणी दिल्यात म्हूण देणें म्हणटा देवाच्या कास्ताचें आमकां देणें दिलां. आमकां देवाच्या कास्ताचीं केल्यात. प्रेज द लॉर्ड. आनी देवाची कृपा म्हणजे देवाची पदवी आमकां दिल्या. तेन्ना ज्यांच्या जिवितांत तर असल्या मनशांच्या जिवितांत तर कितें येयलें ती रावची नाय ओगी. ती तेजेर जोयतीवोन जातेलीच. जावं ती गरीबसाण जावं ती झगडी जावं तो राग
जावं ते कितें दुयेंस पिडा ती जैती मनशान भायर सरतली कित्याक ती देवाची ती देवाच्या कास्ताची ती देवाच्या पदवेन बोलवली